सगळ्यांक नमस्कार. आयज म्हाका जो एक लायव्ह व्हिडियो काडचो पडलो कितले दिसांनी, आनी हो एक व्हिडियो काडपाचो मेन हेतू म्हटल्यार ढवळीकराची लायकी दाखोवपाक. हो ढवळीकर कोण तो? त्या ढवळीकरान खुबशा लोकांची जीवन व्यर्थ करून उडयल्लें आसा हांगा. आनी तशेंच एक दोन दीस पयली जे पंचायतीन पंचायत चलो अभियान यांच्यानी प्रोग्राम दवरलेले, तितून सवूय पंचायती इनवायट केलो, तितून भितरलो हांव बांदोडे पंचायतीनचो एक नागरीक म्हणून हांव उलयतां आयज. हो तशेंच त्या दिसा जे आर्जी करून हेंच्यांनी जो एक बारीकसो क्वेशन आशिल्लो आमचो, जो आमी व्हिडियो कडेन वचून तेंच्यांनी म्हणलें कितें परमिशन घेवं जाय आसलें, आमी जो एक व्हिडियो आमचो एक क्वेशन विचारपाक ताका नांव दिवपाक जाय अशें म्हणून कितें सांगलेलें तेंच्यांनी. पूण त्या व्हिडियोन सुद्दां आमची नांव घेवं ना, जाय आमी थंय पीएक सांगलें आमकां थंय आमचो एक क्वेशन आसा, तेन्नाय तेंच्यांनी हें करना. जेन्ना विश्वेश थंय गेलो क्वेशन विचारपाक, तेज्या फाटल्यान हांव आशिल्लो उबो, तेन्ना ह्या ढवळीकरान पयलीं तेज्या मनान तेज्या मनान भंय आशिल्लो सगळ्या लोकांचे मदीं हेंची लस काडपाक नाका आशिल्ली म्हणून. हे आरजी म्हणटा, आरजी सदांच उबे आसता एक लोकांक सत्य कितें घटना घडटा तें दाखोवपाक. कायदो कितें म्हणटा आरजी कायदेशीर सगळे हितूंच्यान आरजी उलयता. पूण त्या दिसा एक वेगळेंच कितें घडलें, हें घडलें बिकॉज ऑफ ढवळीकर आनी तेजे लाचार जे कोण आसा तेंकां लागून. हांव एक विचारपाक सोदतां, एक सामान्य मनशाक क्वेश्चन करपाक अधिकार ना? तुम्ही एक व्यक्ती आरजी जो कोण आसा तो ते गांवचो आसा, तेका अधिकार ना विचारपाक? हांव बांदोडे गांवचो आसलो, विश्वेश आसलो आडपय आगापूर हेचो, आनी थोडे आमचे मडकयचे आसले, कोवळे पंचायतीचे आसले, कुणयचे आसले, तळावलेचे आसले, सगळे पंचायतीचे आसले. तुमच्यान समज हें नाका, तुमकां हें समज क्वेश्चन विचारपाक नाका जाल्लें आशिल्लें, जाल्यार त्या पंचायतीन तुमी कित्याक घेवन हें एक कडेन कित्याक तुमी हें केली हें, आनी थंय कितें मेन्शन करून आसलें की MGP ही मिटींग म्हणून, ही BJP मिटींग म्हणून. आमी येवपा नासले बीजे, आमकां कसलो तक्क ना BJP आनी हेंगे मिटींगे येवपाक, आनी आमी इतले लाचार न्ही तुमच्या पांया कडेन येवपाक. थंय आमी लोकांक लागून येना, लोकांक कितें हेंच्यांनी कितें केलां, हें गोंयां लागून कितें केलें हें दोळ्यां उकार उगडपाक गेलें. एवरी टायम हें जाता, तुमी येता लोकांक भाशणां ठोकता, नाका तेंच्या मनान घालता आनी तुमी वयता हांगसरल्यान. हें आमी सोसून घेवपाचें ना, जावं आमी खंयी कामाक आसूं आमकां कांय हकना. आयज तुमी आमकां भितर जर उडयलें न्हू जाल्यार आमच्या मनान एकूच उरतलें, जावं तें लायफ टायम आमी प्रिझना भितर रावपाक शकता, कसलोच भंय ना. आमच्या मनांत, आमच्या काळजांत आरजी आसा. ही रेवोल्युशन केन्नाच बंद पडपाना जो पर्यंत लोकांक न्याय मेळपाना कसल्याच बाबतीन. हें आमच्या काळीज केन्नाच थांबपाचें ना. पोलिसाचो भंय आनी ते दीस गेले, आमी तुमकां भाऊ जावं पात्रांव जाय हें म्हणपाक दीस केले. हांवूय आशिल्लो हो ढवळीकराचो प्रचार करपाक. ल्हानपणान आमकां एक चॉकलेट दिवन, एक आयस्क्रीम दिवन तुमच्या वांगडा भोंवडायले तुमी. हे त्या टायमार आमच्या मनाक कांय शिक्षण नाशिल्लें, पूण आतां ह्या टायमार शिकलेले मनीस हांकां अक्कल ना. हो ढवळीकर यूज करता जॉब दितलो, जॉब कोणाक जॉब दिले तुवें? कितले भुरग्यांक जॉब दिले? हे शाहपुरान येदी व्हडली तुवें बस्ती करून दवरले थंय, ह्या बस्तीन तुवें सगळ्या लोकांक उदकाचें इलिगल उदकाचें कनेक्शन दिलां, लायट दिल्या. आमी हांगा रडटा, आमचो टॅक्स पनी टॅक्साचो पयसो वयता हांगसरल्यान. आमकां अधिकार आसा तुका क्वेश्चन करपाक, आनी तूं आयज म्हणटा आपणें ताका गळ्याक धरपाक हांवें म्हटलेंच ना आनी कितें ना. 14 तूं एक नंबर, तुज्या तोंडा वयल्यान फोटींग जाता, तुज्या भाव तो दात हें करून उलयता, तो ताका दातार मूठ मारल्या पूण नाका म्हणपा ना. प्रियोळान वचून विचार, दारांक घेवन कोण उबे, दारांक कोण ताका उबो करून घेवपा ना, तेजी लायकी ना. MGP तुमची लायकी ना, तुमी नांव घाण केलें, दयानंद बांदोडकराचें नांव घाण केलें, आनी तुमची लायकी आहा मोडकय भोंवपाची? तूं जाणटो जाला, तूं रिटायर्ड जा, तूं चड्या मुखार काडपाक सोदता पळय न्हू त्या भुरग्यांक, लोकांल्या भुरग्यांक करपाक लायकी ना तुजी, परत राव, तूंच राव ह्या मुखार. आरजी म्हणटा तुजें न्हिदेंत न्हू, एवरी टायम तुज्या मनान आरजीचो भंय उरतलो. कित्याक आरजी सद्या सत्यान आसा, कायद्यान आसा आनी कायदेशीर आसा. आरजी कोणाचे बेश्ट बिना कारण कोणाक हात घालपाक वचना. हें तुजे पंचान शिकय, जेंकां तूं मंथली तेंकां सॅलरी दिता पळय न्ही, तेंकां पोसता पळय न्हू तूं 5,000 दिवन लाचार करता पळय न्ही, तेंकां तूं सांग हे आरजीचे वाटेक येनाका म्हणून. आनी तुज्या आरजीची भीक घेवपा आमी ना,
तुका भीक जाय जाल्यार हांव दिता, सांग तुमी कितले केले म्हणून हे जावपा ना. ही क्रांती घडटली आयज ना जाल्यार फाल्यां, फाल्यां ना जाल्यार परत केन्ना नाल्यार केन्ना घडटली. पूण हो निखील, म्हाजें नांव निखील, तुवें बरोवन घेतलां मरे, 7 नंबर घातला तुवें, 7वें नंबर म्हाजें नांव घातलां, ते पयले नंबरार घाल आरजी म्हणून. आ डाल कशी आरजी वांगडा रावतलो, जो पर्यंत हांव आरजी वांगडा आसा तो पर्यंत आसतलो हांव.